बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगाच्या इष्टानो तुमका सुमेस्तां कार्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सध्या काळाच्या 7व्या हप्त्याचो शुक्रार आम्ही आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारसून व्हरतां. सिराकाचे पुस्तक हाचेर आमचो नियाळ आसा. आज अध्याय 6 वळी 5 तावन 17 पर्यंत 5 to 70 आजय आम्ही वळींचेर नियाळ करया. सेंटेन्स बाय सेंटेन्स, वळी उपरांत वळी. त्या पयले एक जेराल रितीन सांगचें जाल्यार जनरल इंट्रोडक्शन. आज सिराक आमचे लागीं इश्टगती विशीं उलयता, फ्रेंडशीप. आणि इश्टगात न्हय मात्र आतांच्या काळार, त्या काळारी म्हणजे जेजुयांच्या की सुमार वर्सां पयले हें पुस्तक बरयल्लें. आणि त्या काळारी हो विशय गरजेचोच जावन आसलो आणि मुखारय गरजेचोच जावन उरतलो, इश्टगात. आणि त्या देखून आज मात्र न्हय, म्हणजे या सिराकाच्या 6व्या अध्यायांत मात्र न्हय, हेर कडेनय तो उलयता. 9व्या अध्यायांत, 11व्या अध्यायांत, 14व्या अध्यायांत, 20 आणि 2, 30 आणि 7 या सर्व अध्यायांनी परत्यान परत्यान सिराक इश्टगतीन विशय उलयता, फ्रेंडशिपा विशय. म्हणटना हो विशय कितलो गरजेचो हे आमी समजून घेवया. आता त्या काळार इश्ट म्हळ्यार कोण जावन आसलो? इश्ट म्हळ्यार न्हय मात्र सुखांत, बगार कष्टा संकश्टांती सांगात दिवचो मनीस. आणि त्या देखून ताचेर व्यक्ती संपूर्ण भरवसो दवरतालो, मात्र न्हय ताचें वैयक्तीक जिवीत सांगतच ताचें सामाजीक जिवीत तो ताचे लागीं वांटून घेतालो. त्या देखून मुगार भोवन आनी भयणीनो, एक इश्ट कसो? तो बरो गी तो खोटो? तो निश्ठावंत गी वा वाऱ्या आयिल्ल्या कुशीन गुंचो? हें न्हय ताचे लागीं कितले पयशे आसात म्हणून, बगार तो निजाकी जिणयेच्या हर घडितांनी सांगात दिवंक शकता गी म्हणच्या एका संगतीचेर हुंदोन आसा. आणि तसले इश्ट मेळचे बारीच अप्रूप, पूण मेळ्ळ्यार वडेक बेसांवचो. आता इश्ट म्हणटाना, फ्रेंड म्हणटाना आमी सगळ्यांक फ्रेंड म्हणटा, वय की न्हय? पूण थोड्यांक आमी म्हणटा तो म्हजो क्लोज फ्रेंड म्हणून. क्लोज फ्रेंड म्हणच्याक आनी एक शब्द ना. अशें आमी जनरली सगळ्यांक फ्रेंड म्हणटा. एका दिसान वळख जाल्ल्या की फ्रेंड म्हणटा. फेसबुकार तुका कितले फ्रेंड्स आसात, तांकांय फ्रेंड्स म्हणटा. पूण एकलो नीज इश्ट, जेन्युइन फ्रेंड म्हळ्यार वा क्लोज फ्रेंड म्हळ्यार जे कोणा लागीं हांवें म्हाकाच उक्तें करीत, म्हणजे जे कितें म्हज्या मनांत शिजता, जे कितें म्हज्या काळजांत आसा, हें सगळं हांवें ओपन जावन सांगता.
आणि जे कोणाचेर हांवें म्हजो संपूर्ण भरवोसो आनी पातयेणी दवर येता ताका आमी क्लोज फ्रेंड वा कोरो इश्ट म्हूण सांगयता. ह्यो थोड्यो संगती जनरल जावन इश्टगती विशीं. हायच्या वाचपांत सिराक कितें म्हणटा बरीच अर्थभरीत सांगण्यो तो आमकां दिता. पळया, मोगाळ उतरां इश्टांची संख्या वाडयतात. मोयपाशी जीब इश्टगतीचे प्रणाम सडयता. मोगाळ उतरां इश्टगतीची वा इश्टांची संख्या वाडयतात. मोयपाशी जीब इश्टगतीचे प्रणाम सडयता. कित्याक थोड्या लागीं जायते इश्ट आसात. इश्ट म्हळ्यार हाय बाय इश्ट न्ही, पगार खरे इश्ट, पूण थोड्या लागीं नात. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार मोयपाशी उतरां आसूंक जाय, मोगाळ उतरां आसूंक जाय. जे कोण बरीं उतरां उलयता, बरीं उतरां म्हळ्यार गोडशीं उतरां म्हूण न्ही. काम जायचें जाल्यार कोणीय बरीं उतरां उलयतात आनी उपरांत खरयेन जालें वयस मेलो. तसलो मनीस न्ही. पगार जे कोण मोयपासी, जे कोण मोगाळ ताका चड इश्ट आसात. त्या देखून एकलो बरो इश्ट जायचे जाल्यार पयलें तुवें इश्ट जायचें. To find a friend, one has to first to be a friend. तुका मस्त इश्ट जायचे जाल्यार पयलें तूं इश्ट जावंक प्रयत्न कर. दुसरें सेंटेन्स पळया आयच्या वाचपाचें. तुजे वळखीचे मनीस जायते आसो, पूण तुका बूद दिवंक हजारां मदल्या एकल्याक विंचून काड. तूं मस्त जाणांचो इश्ट जावंक पुरो वा तुका मस्त जण इश्ट आसतले, पूण तुका बूद दिवंक म्हणजे तुका मार्गदर्शन दिवंक हजारांतल्या एकल्याक विंच. एकलो पुरो. हजार फ्रेंड्स आसचे म्हणून गरज ना. हजार वळखीचे मनीस पूण तांतलो एक इश्ट. पळया, हाय बाय म्हणटल्यांक वळखीचो मनीस म्हूण येता, पूण तांचे मदलो एकलो इश्ट पुरो. उपरांत तो म्हणटा पळया, तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें ताची परिक्षा कर आनी ताचेर विश्वास दवरूंक धरवड नाका. तूं इश्ट जोडूंक सोदताय जाल्यार पयलें तांची परिक्षा कर आनी तांचेर विश्वास दवरूंक धरवड नाका. वाटेर येतल्यांक हेने तेने मेळिल्ल्यांक इश्ट म्हणून तुवें सकट तांचे लागीं ओपन जावन सांगचें म्हणून ना. पयलें तांची परिक्षा कर. नीज इश्टगात निस्वार्थी मोगाचेर बांदलेली जावन आसा आनी तसली इश्टगात एका घडयेन एका दिसान वाडची न्ही. ताका वेळ लागता. पळया, आमी सिमेंटीचें बिल्डींग बांदता न्ही, सारवण करता आनी ताका क्युरिंग म्हणटात. म्हणजे त्या सिमेंटीक तवळ तवळ आमी उदक दिवंकूच जाय. क्युरिंग. आनी कितल्या मापान आमी उदक घालता तितल्या मापान ती सिमेंट घट जाता. मागीर कितें केल्यार मोडूंक जायना. तशींच इश्टगात. इश्टगात
इश्टगतीक मोगाचें क्युरींग गरजेचें. तो बरो दिसता, तें बरें उलयता, ताचो ताळो स्वीट आसा, हें पळोवंक सोबीत दिसता, त्या देखून हांव इश्ट करता म्हूण सांगल्यार जायना. कुडीचें आकर्शण मात्र इश्टगतेक पंचांग न्हय, बगार मोग, बोरवोसो, पात्येणी ह्यो सकट गरजेच्यो. आता इतलें सांगून जाल्ले उपरांत सिराक मुखार कितें म्हणटा पळया. कोण सकट इश्ट आपणाचो फायदो उठयतात, स्वार्थी इश्ट आसात, तांचे विशयी तो उलयता पळया. कोण मनीस आपल्या फायद्याक लागून इश्ट जाता, पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे तोवें तो आसचो ना. बेगिने जो कोण ताचो फायदो जोडून तुजो इश्ट जावंक आशेता, तेन्ना तसलो इश्ट तुका कश्ट आयिल्ल्या वेळार तुजे सांगात आसचो ना. कित्याक ताका ताची दाळ शिजयल्यार जालें, ताचें कार्य जाल्यार जालें. कोण मनीस इश्ट आसलो तो दुस्मान जाता आनी तुका लजेक घालूंक तुमचें झगडें परगट करता. पळया, पयलीं इश्ट आसलो आनी आतां दुस्मान जाला, कांय मिसअंडरस्टँडिंग जालां आसतलें, आनी आतां कितें करता, जे कितें तुमी इश्ट आसतना उलयल्ल्यात पळया, तें सगळ्या संवसाराक सांगता. आनी ह्या मुखांतर तुका लजेक घालूंक तो प्रयत्न करता. पॉलिटिक्सांत अशें जाता न्ही, एका पार्टींत आसतात, तें कांय जायना जाल्यार आनी एका पार्टीक उरतात, आनी तेन्ना पयलीं आशिल्ल्या पार्टीक दुरसोन तो तसो, हो असो, थंय तशें, हंय अशें म्हूण सांगतात. पळया, तशें सांगाय. कोण मनीस तुज्या मेजार बसूंक इश्ट जाता, पूण तुज्या आकांताच्या दिसा तुजे सोवें तो आसचो ना. तूं ग्रेस्तकायेंत आसतना, तुजे लागीं संपत्ती आसतना तो इश्ट जाल्लो. तुजे सांगता खावंक, तुजे सांगता जेवंक, तुजे सांगता पिवंक इश्ट जाल्लो, पूण आतां आकांताच्या दिसा तुजे सोवें तो आसचो ना. तुज्या सुखान तो आपुणूच म्हूण तो लेखतालो. तुज्या सुखांत तो आपुणूच तूं म्हूण लेखतालो, तुजो अर्दो जीव आसले बरी. तुज्या सुखांत तुजे लागीं पयशे आसतना, तुजे लागीं ग्रेस्तकाय आसतना तो तुका जीव दिवंक तयार आसलो आनी तुज्या साकरांक फरमायतालो. पूण तुजेर विघ्न येत जाल्यार तो तुजे विरोध रावतलो आनी तुजे मुखलो लिपतलो. काजाऱ्या जोड्या मदली इश्टगात वा तांचे मदलो मोग एकलो पिडेन पडल्या वेळार पारकू येता. घोव बायला मदें कितलो मोग आसा म्हणून एकच घोव पिडेन पडल्या वेळार वा बायल पिडेन पडल्या वेळार पारकू येता. एक स्त्री म्हाका मेसेज करून म्हणटाली, काजर जाल्ल्या एकाच वर्सान न्हवऱ्याक एक्सिडेंट जालें आनी उपरांत ताका समा सोलोवंक जायनातलें. आज एक 25 वर्सां जालीं, पूण ही बारीच मोगान आसात. पळया, काजर जावन एकाच वर्सान, पूण आजून ती बऱ्यान आसात. तुज्या दुस्मानातावन पयस राव आनी तुज्या इश्टां विशीं सत्राय घे. सिराक म्हणटा, तुज्या दुस्मानातावन पयस राव आनी तुज्या इश्टां विशीं सत्राय घे. सत्राय गरजेची हर एकांदी. कोण कितलो लागशिलो जाल्यार सत्राय गरजेची.
तुझ्या दुस्मानातावन पयस राव. पूण जेजून म्हणा उडास असो तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्या पासो तूं मागा. उडास असो. एक विश्वासी इष्ट एक गट आसरो. आता जनरल जावन इश्टगती विशयंत वा बरो इश्ट खंयसर मेळटा कशें जोडीचें म्हूण सिराक उलयलो. ताचे उपरांत स्वार्थी इश्टा विशयंत सिराक उलयलो. आनी आतां ह्या वाचपाच्या आखरेक सिराक म्हणटा एक विश्वासी इश्ट एक गट आसरो. गट आसरो. जाका तो मेळटा ताका एक दिर्वेंच मेळटा. त्या देखून एका बऱ्या इश्टाक जोडचें म्हळ्यार एक दिर्वें पूण जायलेलें बरी, लॉटरी उतरले बरी. कित्याक तो तुज्या सुखांती आसा, तो तुज्या दुखांती आसा, तो तुज्या भलायकेंती आसा, तो तुज्या पिडेंती आसा. त्या देखून तुवें भियेचें म्हणना. बँकान मस्त पयशे आसल्यार आमकां कांय बें आसना. तशें हांगा पयशांच्या खिस सडीत एक इश्ट आसा जाल्यार तो एक दिर्वेंच म्हणटा सिराक. उपरांत तो म्हणटा पळया, विश्वासी इश्टा तितली मोलादीक वस्तू ना ताचें मोल करूंकूच जायना. त्या देखून एक बरो इश्ट मेळ्ळो जाल्यार ताचें मोल बांदूंक जायना. आनी तसले इश्ट आमकां मार्केटीन मेळना. एक विश्वासी इश्ट जिविताचें वखद, सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्याक तो मेळटा. एक विश्वासी इश्ट जिविताचें वखद, सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्याक तो मेळटा. जो सर्वेस्पराक भियेता तो खरे इश्ट करता. कित्याक जसो आपूण तसो ताचो इश्ट. नीज इश्टाघात मोगाळ भोवून निबडिनो खंयच्यार बांदून हाडल्या मोगाचेर. आनी खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा. त्या देखून हेच्या वाचपांत सिराक म्हणटा पळया, सर्वेस्पराची भिरांत आसलेल्याक तो मेळटा. परतून हांव म्हणटा हांगा भिरांत म्हळ्यार नेगेटिव्ह बे न्ही, बगार गौरवान्वित बे. गौरवान्वित बे. पापसाहेब फाल्यां आमच्या गांवाक आयलो जाल्यार ताचे लागीं वचूंक आमकां जाय, पूण एका रितीन आमी भियेता. भियेता म्हळ्यार पापसाहेब आमकां मारता म्हूण अर्थ न्ही. बगार तो पापसाहेब येदो व्हड मनीस इगर्ज मध्ये सो मुखेली, एका रितीन बे. तें बे गौरवान भरलेलें बे. पूण आमचो पापसाहेब इतलो मोगाळ की ताचे लागीं कोणी वचोंक भियेनात. पूण एक भिये आसा, पूण भायल्यान तसलें बें ना. पोर अबुधाबीक आयिल्ले दडा तुमी पळयलां एका व्हिडिओर कशें ते चेडू पापसाहेबा सरशीन धांवलें म्हूण. आनी पापसाहेब मागीर उलोवन म्हणालो, त्या विशीं कमेंट करून म्हणालो, आमकां देवा थंय वचोंक तसली उर्बा, तसलो हुस्को वा तसली एक आशा आसूंक जाय म्हूण. धांवून वेची तसली. आतां आखरेक सिराक म्हणटा पळया, जो सर्वेस्पराक भियेता तो खरो इश्ट करता. देव म्हळ्यार कितें? मोग. आनी नीज इश्टाघात मोगाचेर बांदून हाडल्या. आनी खंयसर मोग आसा थंयसर देव आसा. आनी तो म्हणटा जसो आपूण तसो ताचो इश्ट. तूं तुज्या इश्टांक कशें चलयता पळया, तशें तुजें इश्ट तुका चलयता. त्या देखून हांवें म्हळें सुरवेर, तुका बरे इश्ट मेळचे जाल्यार पयलें एक बरो इश्ट जावंक प्रयत्न कर. तूं कसो तसो तुजो इश्ट. तूं समानाय आनी तुका बरे इश्ट मेळचे म्हळ्यार कशें? तुजे लागीं खंयचोय गूट उरोना, पूण तुज्या फ्रेंड्सांनी तुजो गूट सांबाळचें म्हळ्यार कशें? त्या देखून पयलें तूं भाग्यवंत जा, पयलें तूं बरो इश्ट जा, आनी तेन्ना तुका आपापींच बरे इश्ट मेळटले.
सर्गीचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. सिराकाच्या पुस्तका मुखांतर तूं आमचें जिवीत कशें जिवंक जाय, आमी कशें इश्टगात जोडूंक जाय, इश्टगतीन कशें वाडोवंक जाय, तशेंच आमी कशें हेरांक बरे इश्ट जावंक जाय म्हूण तूं आमकां शिकयताय. मोगान, विश्वासान आनी प्रामाणीकपणान आमचें जिवीत जिवंक, अशें हेरांक बरे इश्ट जावंक आनी अशें आमी बरे इश्ट जोडूंक तूं आमकां फोव कर. सर, आमच्या इश्टांक, फ्रेंड्सांक तुज्या बेसांवांनी बळ, आमी एकामेका मनान गौरवान लेखूंक आनी एकामेकाचें बरेंपण आशेवंक तूं आमकां फोव कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुज्या उपदेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तुज्या उपदेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तूं सर्व प्रासवंदिवंत सर्वेस्परा, तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. तुज्या कायद्यांचेर आसा म्हजो संतोश, तुजें उतर हांव केदींच विसरचो ना. तुज्या उपदेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. उगड म्हजे दोळे, तेन्ना तुज्या धर्मशास्त्राची विचित्रां हांव देखतलो. तुज्या नियमाची सारकी वाट म्हाका दाखय, तेन्ना तुजी अद्भुत कार्यां हांव नियाळटलो. तुज्या उपदेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. तुजें धर्म पाळूंक म्हाका शिकय, तेन्ना सगळ्या काळजान हांव तें पाळटलों. तुज्या उपदेशाच्या मार्गान म्हाका चलोवन व्हर, ताचेर आसा म्हजो सगळो संतोश. तुज्या उपदेशा प्रमाणे सर्वेस्परा म्हाका चलय. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ईतन वास रियाद तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुका आनी हेर सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच ग्रेगरी आनी डीना पिरेरा, नित्यधरनगर, मंगळूर, मेल्विन विलियम आनी अनिता कोरेया, देरेबायल, मंगळूर हांचो काजराचो दीस. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. फाल्यांच्या दिसा म्हणजे फेब्रुवारी 20 आनी 9 तारखेर, ह्या पोटी तो दीस येना, जेसिंता नोरोन्ना ओर्लेम, मालाड, मुंबय तावन जल्म दिवस संभ्रमता. हॅपी बर्थडे. काजराचो दीस संतोषाचो, समाधानाचो जावं दी म्हणून तुमचे पासून आमी मागता. ते सांगता देवदीन जुलियावो तवारेस करोना आल्दोना गोंयांत तावन आज जल्माचो उडास काडटना देवदीन जाल्ल्या ताका सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.